Like, subscribe, and get notified. How exactly does an overseas job scam happen? How do the agents entice and fool you? How do they charge the money? How do they ditch you? And how do you have to bail yourself out? Beware, don't get ensnared. आमच्या गोंयांमध्ये आता जायते भायले एजंट येवन आहाय आनी हे आमच्या गोंयकार भुरग्यांक जायते फटयताय. दुसरे दुसरे गांवांनी धाडटा म्हूण हे तांकां विजा मागता म्हूण सांगता एजंट आनी तेंकडे लाखांनी तेंकडे पयशे घेताय. आनीक आतां जायते एजंट आमचे गोंयान येवन आहाय भायले आनीक हे तेंकडे 15 लाख घेताय, 8 लाख तांकां दिवपाचे एजंटांक आनी एक एग्रीमेंट कोत्ताय तेंकडे. थिंगा USA गेले उपरांत तांकां जॉब दितले म्हूण आनी तेंचे मागीर पयशे ते उरला ते तेणी हारी करपाचे म्हूण हो एग्रीमेंट कोत्ताय तेंकडे. आनी आमचे गोंयचे भुरगे हे एजंटांचेर विस्वास दवरून ते वयताय वचपाक आनी USA वयतना ते तांकां सांगताय आमची सगळी टीम आहा रेडी, तुमकां ते येतले म्हूण व्हरोंक. बट थिंगा पावले उपरांत कोण येना तांकां व्हरपाक आनी थिंगा बॉर्डर क्रॉस कोत्तना तांकां जे USAचे ते पुलीस आसता बॉर्डरीचेर ते तांकां धरता आनी भितर घालता आनी भितर घालून तेंची इन्क्वायरी करता. मागीर तांकां ते पोतून इंडियेक धाडटा आनी होच जाण आमचे भुरगे मागीर एजंटांक कॉन्टॅक्ट करता, बाबा आमी हिंगा भितर पडला, आमकां हेल्प कर, तुजो मनीस ना हिंगा, कोण येवंक ना, कांयच ना तांकां हेल्प. सो जेन्ना ते कोण तेंचे आमच्या गोंयच्या भुरग्यांचे कोणूय तर USA आहा तांकां कॉन्टॅक्ट करून ते हेल्प घेता दुसऱ्या एड्युकेटांचो, आपले ओन हेल्प घेवन एड्युकेटान मागीर ते थिंगा केस घालून ते थिंगा USA रावता.